हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रागांजा. सुरुवात करूया आम्ही आमच्या प्रोग्रामाक बॉलकांवाचेर गजाली विथ आजोबा एपिसोड नंबर 9. आणि हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सगळ्या गोंयकार भाव भयणांक ह्या चॅनलाक सपोर्ट करचो आनीक सबस्क्राईब करचे आणि तुमच्या फ्रेंडांकूय सांगचे. कित्याक माझी एकूच इच्छा आसा, आमची कोंकणी भाशा आख्या संवसाराच्या चारूय कोनशांनी जंय पळय आमचे गोंयकार आसा न्ही, आख्या संवसारान ती फांकारपाक आमचे गोंयकार आख्या संवसाराक शिंपडलेले आसा. देखून तांच्या कानार पडपाक आनीक भायल्या गांवांनी पासून फाटी एक व्हिडिओ पळयलोलो आहे. गोंयकारांनी दुबय ते आमच्या कितें दुबय डे म्हणून कितें तरी सेलिब्रेट केलो आनी थंय अरबाक ते कंट्रीचो अरब चीफ आहा ताका आपयलो चीफ गेस्ट म्हणून. आनी त्या अरबान कोंकणी पळय कांतार म्हटले न्हू आमचे फॉरेन सॅल्यूट ताका त्या अरबाक. पळय अरबान पासून आमचे कोंकणी भाशेन कांतार म्हटले आनी फॉरेन वालोर त्या आमचे ग्रुप तो आमचो पळय दुबय ग्रुप तो हेचो दुबय डे पळय केलोलो तितून ते अरबान म्हटला फॉरेन वालोर तांकां. तशेंच देखून हांव मागता आख्या संवसाराच्या चारूय कोनशांनी आमची ही भाशा वाडोवंक आनी चोडोवंक. आनी एक दीस अमेरिकाच्या प्रेसिडेंट पासून आमी इन्वायट करून ताका अमेरिकाच्या प्रेसिडेंटान पासून आमची कोंकणी भाशेन उलोवन एक धाकटुलें कांतार म्हणपाक जाल्यारच आमची कोंकणी भास वयर सोदतली. थँक्यू व्हेरी मच. सुरवात करूया. विल स्टार्ट द प्रोग्राम. वयस तालिगांव लासता मरे ऑपोजिट आयडियल हायस्कूल लासता पया. तालिगांवची शेतां लासता, माड लासता, काय बरें दिसता. तेका पळोवन तो बिल्डर मोरे मुरगोटो नाचता. तालिगांवची शेतां लासता, पळोवपाक काय बरें दिसता. तेका पळोवन मरे तो बिल्डर पळय रे मुरगोटो नाचता. रे ते कांतार मात बरें म्हटलें पूण एक सांगू, तूं त्या कांतारान पळय म्हणटा रे तो बिल्डर कोणशाक रावन आमुरकोच आसता म्हणून. कोण रे तो बिल्डर? तो बिल्डर मरे तो ह्या पिक्चरान ना, पूण कितें आहा तो खंय तरी कोणशाक रावन पळयता आसतलो आनी मुरगोट्टा नाचता आसतलो. कित्याक हे सगळें पळय करता न्ही हे गोंयकार ते आपणाकूच लागून म्हणून. तो येयलो आसतलो रे भायरसान दिल्लीसान घेवन बरें मेळ न्हू. तो पिक्चरान ना पूण खूब पयस रावन पळयता सगळें नाटक आनी ही इज एन्जॉयींग दीस नाटक. कित्याक जाणा हे सगळें आपणाच्या हातीन जाता म्हणून. नोटी घेवन येयला न्हू करकरीत. ते दिल्लीवाले मरे ते गोंयकारांक पिशान काडटा रे. ते येता पयशे घेवन आनी ते पळोवन मागीर गोंयकारूय पिशे जाता. कितले आमच्या गोंयकारांनी शेतां विकली, दोंगर विकले, भाटां विकली. आतां ते पळय मरे त्या दिल्लीकारांनी सगळीं शेतां घेवन शेतांचे पाड घातले. आमचे पुर्वज बावडे तुय आमचे रोवन भात पिकोवन जेवताले ती शेतांचे पाड घातले. दोंगर घेतले तेणी, दोंगर कातरून दोंगरांचेय पाड तुय बिल्डिंगां बांदली. भाटां घेतली आनीक दर्याय आतां म्हाका दिसता घेतले ह्या फुडें. कित्याक मांदोळी हॉटेलाच्या फुडल्यान पळयला न्हू तुमी कसो दर्या पुरोवन काजिनोक दिला. ते कितें म्हणटलो हे पयशे पयले म्हणटा गोंयकारूय पिशे जाता रे. कितें म्हणटलो हे मात सारकें रे तुजें. पळय मरे गोंयकारांचे प्रॉपर्टी काबार केले मरे. भायले पळय येयले मरे. अरे तेणी हे प्रॉपर्टी देखोंक ना. व्हडले वास्ट लँड आमचे व्हडले झाडांनी भरलेले दोंगर आनी ग्रीनरी सगळी शेतां व्हडले देखोंक ना. ते पळोवन पिशे जाले. आदी कितें म्हणून करूंक सोदता हांव नको. आमची शेतांक काबार केली, दोंगर काबार केले आनी आतां दर्याय पुरोवपाक लागल्या. पयला न्हू तुमी हॉटेल मांदोळीच्या फुडल्यान कितें जालां ते तो सारको उदक तांगताले मरे म्हाज्या भुरगेपणार रस्त्याकू. आतां कितें जालां आतां ते पुरयलां आनी ते काजिनोच्या ऑफिसां येयल्या. आतां ह्या फुडें आनी 10-20 वर्सांनी पळया कितें जाता ते. म्हाका दिसना इल्ली इंच भर पासून आमकां जागो उरतलो म्हणून गोंयकारांक. देवानूच राखपाचें. देखून मरे आज्या हांव सदीं चिंता रे, जर तर देवान तर म्हाका एक 5 मिनट तर पावर दीत आपणाचो. हांव खूबदां चिंता हांव कितें करतलो जाणा तूं. हांव कितें करतलो जाणा तूं. कितें करतलो रे. हे मिनिस्टरांक सगळ्यांक काबार करतलो कितें रे.
ना रे आजा, हांव तेंचे भानगडीन कित्याक पडो, ते मिनिस्टरांचे एमएलएचे ते म्हाका पडलेले ना. पूण हांव कितें करतलो, जर तर म्हाका तर देवान तर पावर दीत 5 मिनिट, हांव असले मिशीन तयार करतलो न्हू, टायम मिशीन तयार करतलो आनी सोमते आमचे गोंया व्हरून 1915 घालतलो. 1950 वर्सां पळय कशें गोंया आलें न्हू, फूल आमचे दोंगर, फूल ग्रीनरी, फूल शेतां आनी आमच्यो जोरी बोरी तो हांव मिशिनान टायम मिशिनान हें करून 1915 व्हरून घालतलो. कळ्ळें मरे? कितें चिंता पळय तुजे. टायम मिशीन करतलो म्हणटा तूं आनी गोंया व्हरून सारकें 1915 घालतलो म्हणटा. 1915 सेंचुरीन घालतलो म्हणटा तूं. बरें चिंतपा आनी वचें तर जायत रे, बरें बरें जातलें. पूण देवान तुका पावर दिवपाक जाय. कळ्ळें मरे? बरें, दुसरें कितें तें पळय. आतां हो इन्सिडेंट जाला रे. हांव आनी आजी मरे तुवें पारापेतार बसलेली आहली खंय रे, ते आयडियल स्कुलाच्या फुडल्यान. आनी तो उजो पळय लागून असलो धुंवर पळय जालो न्ही, आमी पासून घुसपटली रे सारकी. आमी वचोंक स्टार्ट चिंताली घरा आनी झुक झुक करून धुंवर आख्ख्या तालिगांवक जालो मरे. बिल्डिंगांनी पासून धुंवर ते घुसलो मरे आनी लोक घुसमटले. आनी इमिजिएटली ती गव्हर्नमेंटान एक्शन मात घेतल्या. इमिजिएटली तांकां कोण सिनियर सिटीजन पळय आसले न्ही, तांकां एव्हॅक्युएट केले. बिल्डिंगेंतले काडून आनी दुसरे कडेन व्हेले. मरूंक शकता न्ही रे सिनियर सिटीजन बा. सगळे बिल्डिंगेनी घुसलो आनी आख्ख्या तालिगांवक तो धुंवर पावलो. आनी आमी मागीर ओटलेर वचपाक, तेन्नाच हांवें तुका पळयलो. तूंय तितून फास्ट गेला मरे तुजी ती ब्लू कलर डस्टर घेवन. तुकाय लागलो कितें तो धुंवरू? आजा, आतां तूंय म्हाजे फाटीक लागलोय फास्ट वयता म्हणून. आरटीओ एक फाटीक लागले ते लागल्या. तुवें कॅमेरा घातल्या पळय, वचत थंय सगळ्यात कॅमेरा घातल्या. आनी म्हाका मरे 4 चलान येयल्या मोबायलाचेर. स्पीड लिमीट म्हणून, हाय स्पीड म्हणून. पूण म्हजी स्पीड हुंय 70. आतां 70 स्पीड ह्यो आतांच्यो मॉडर्न गाडयो 70 आनी 80चेर धांवना जाल्यार कितले 40 स्पीडीचेर धांवतल्यो. त्यो पयलींच्यो फिएट आनी अंबासडर पळयल्ले न्हू, त्यो 40-45 वयताल्यो. हे गाडयो तुका वयता 45 आनी 55 पासून. मिनिमम 70 to 80 स्पीडीर वचोंकूच जाय न्ही मॉडर्न लेटेस्ट गाडयो. पूण ते म्हणटा कितें, ते म्हणटा हाय स्पीड, 70 स्पीडीचेर गेलो म्हणटा चालान भर. कशें रे, कितें म्हणटलो? अरे ते 60 स्पीड, 70 स्पीड, 80 स्पीड ते म्हाज्या आमचे तकलेन वयता रे. आमी वय रे, ते सगळें तूं जाणा. म्हाजे कडेन कितें गाडी आसा, कितली स्पीड लिमीट हें ते तूं जाणाय. आतां ही चालाना फारीक करतलोच रे हांव, ती करचीच पडली. पूण कितें आहा, इन फ्युचर मरे म्हाका आनी फायन येवपाक ना कितल्याय फास्ट गेल्या. कळ्ळें मरे? कित्याक रे, कित्याक म्हणटाय तूं? कित्याक हांवें मरे सगळ्या गाडयांच्यो फाटल्यो नंबर प्लेटी काडल्या मरे आनी देखीन दवरल्या. अरे पूण अशें कितें रे, तूं म्हणटा आपणे नंबर प्लेट सगळ्या गाडयांच्यो काडल्या आनी डिकीन दवरल्या, कित्याक लागून? मी कितें म्हणूंक सोदता तूं? आतां ते कॅमेरा पळय तुका कॅच करता रे, ते कितें आहा, गाडयेचे फाटले नंबर प्लेटीचेर तुका कॅच करता. फुडल्या हाचेर न्ही, फुडले नंबर प्लेटीचेर न्हू. तूं कितलोय फास्ट गेलो कितेंय जालें जाल्यार ते कॅमेरा तुका फाटलो नंबर प्लेट नंबर काडटा फाटले नंबर प्लेटीचेर. पळय रे, ते सगळें बरें आसा रे. पूण हांव कितें म्हणटा, आतां तुवें नंबर प्लेट काडून दिकीन दवरल्या न्हू, मागीर तुका समज पुलिशेन धरलो आनी फाटल्यान नंबर प्लेट ना जाल्यार कितें, तुका पुलीस फायन दिवचें ना. म्हणून ते कितें करता, फाटल्या नंबर प्लेटीचेर तुका कॅमेरा कॅच करता मरे आनी चालाना धाडटा हाय स्पीड वॉट एव्हर इट इज. पूण म्हाका ते दवरूंक शकना. कितें तोकली रे तुजी. तूं सारको गांधीचे तोकलेचो गो मरे. पुलिशेन धरलो जाल्यार मरे हांव जाणा रे कितें सांगपाचें तें. वयतलो मरे, फाटली डिकी ओपन करतलो मरे, नंबर प्लेट काडून दाखयतलो. म्हणल्यार आत्तां पडल्या देखून हांवें देखीन दवरल्या. आतां वयता हांव ती फिक्स करपाक. जालें न्ही. राव रे, तूं आतां म्हणटा न्हू गव्हर्नमेंटान ते वचत तुवें ते कॅमेरा घातले म्हणून, आनी ते कोण रॉंग करता कितें करता गाडयांचे पासून सगळे कॅच करता म्हणून, जाल्यार ह्या शेतान उजो कोणें घातलो ते कॅमेरांचेर येयना तर.
येवपाक जाय न्ही. कितें रे आजा तेजो कंट्रोल, कॅमेराचो कंट्रोल कोणा कडेन आहा? गव्हर्मेंटा कडेन आहा. कळ्ळें न्ही. आतां तेंका जाय जाल्यार तेणी दाखोवपाचें ना दाखोवपाचें. बॉल इज इन देअर कोर्ट न्हू, सो दे कॅन प्ले द वे दे वॉन्ट. आमचें कितें चलता? गव्हर्मेंटाक जाय तशेंच ते गव्हर्मेंट करता न्ही. आमचें कितें चलता? हे रे, हांव मरे तुका आदींसून वळखता. पयलीं हांव तुमगेर येवपी मरे. तुजो डॅडी म्हजो सामको फ्रेंड मरे. मामी डॅडी. आनी तुमचें व्हडलें घर आसा मरे तुवें मेरशे. पण म्हाका एक सांग रे, तूं मरे हांव केन्नाच तुका तूं कितें लग्न जावंक ना? तूं कित्याक लग्न जावंक ना रे तूं? आनी केन्ना रावला तूं लग्न जावपाकू, काजार जावपाकू? आरे आजा, काजार जावंक आसा बरो चलो, आंकवा चलयांक तो कोत्ता उलो, तोकलेन तो हुशार सारकोच कोलो, गोर जावूय म्हटल्यार रोकडो जालो. आवयस, आमच्या नशिबांतले पिक्चरांतले गीत घातले मरे तुवें. शी. आनी तूं कितें घर जावंय जावपाक सोदताय? आनी तुमचें येदें व्हडलें घर आहा मरे तुवें मेरशे. तें कितें करतलो? आनी तुजी मांय खंय दवरतलो तरू? तें घर हांव विकतलो रे. गमलें न्ही. मांयक रे, मांयक हांव भायलेगेर वतलो. शी शी शी, म्हाका दिसना मामी तुजी माय मरे भायलेगेर येतली म्हणून. तुज्या मावड्या म्हाका दिसना. आनी ती मरे तुका तेची गोरूय विकूंक दिवपाक ना अशें म्हाका दिसता. आरे आजा, हांव मॅरीड मरे, तुका खबर ना? सायबा बोगस. शे, हांव मॅरीड मरे आनी म्हाका 2 चलयो सुद्दां आसा मरे, 2 चेडवां. सायबा, एंड आय एम व्हेरी लकी टू हॅव 2 डॉटर्स. ह्या आतांच्या तेंपान कितें आना मरे, चेडवांचेच माय पाय कुशी आसता. आदल्या तेंपार कितें आहलें पळय, चेडूं जाल्यार मरे तोंडा कांय करताले. आनी चेडो तर जायत आवय आख्खो गांव नाचोन उडोन फियोन पार्ट्यो करताले. पूण आतांच्या जमान्यान चेडवांचे माय आमी डॅडीच सुखी आसता. एंड आय एम लकी टू हॅव 2 डॉटर्स. हे मात तूं सारकें उलयलां. ह्या तेंपान मरे, ह्या काळार फकत चेडवांचेच आवय बापूय सुखी आसता. चेड्यांचे न्हू. हांवें पळयलां रे, चेडवांचेच आवय बापूय सुखी आसता, चेड्यांचे न्ही. पयलीं कितें जातालें तूं सांगता तें सारकें. पयलें चेडूं जालें म्हणटा मरे तोंडा कांय करताले. आनी चेडो जाल्यार सारकें आख्खो वाडो नाचोन गावन हें करून सगळे नाचताले. पूण म्हाज्या कोंतान चेडवांच बरी. अरे म्हाका आनी एक सांग, तुमच्या थंय मिरामार मरे बिचार तो भाऊसाहेब बांदोडकराचो तो समाधी पळय आहलो रे, तो कितें मोडटा शे मरे, तो काडून उडयता कितें रे? ना रे आजा, कितें सांगो, एकदां बांदलेले तें आनीक मोडटा दिसता तुका? आतां कितें जालां पळय, पैसा बोलतोय. तूच म्हणटालो मरे पैसा बोलतोय. तशें जालां तें. आतां गव्हर्मेंटा कडेन भरपूर फंड आयिल्लो आहा ना रे. प्लस आमच्या टॅक्साचे पयशे पळय कितले फायन बायन हें करून कितले क्रोर्स ऑफ रुपीज गव्हर्मेंटा कडेन फंड येयला. पूण ते खंय तरी यूज जावपाक जाय न्हू. देखून म्हाका दिसता तें तेणी मोडून नवें बांदता म्हणून अशें कोण तरी सांगतालो. हांव सारकें नको, कोण तरी उलयता तें हांवें आयकल्लें. ती आदली समाधी मोडून नवी बांदता म्हणून, कंप्लीट न्यू. तशें जाल्यार तेका देश पेस भरपूर जातलो मरे. कोट्यांनी पयशे वयतले मरे, कोट्यांनी पयशे लागतले मरे ते करपाक, ते मोडून परत नवीन घालपाक. अरे वूज फादर्स वॉट गोज, आयकलां मरे? वूज फादर्स वॉट गोज. तेंच्या बोल्सांतले वयता. आतां आमचे सगळे कलेक्शन टॅक्साचे करून पयशे आयले न्हू भरपूर, ते खंय तरी युजार करूंक जाय. कळ्ळें न्ही. देखूनच म्हाका दिसता ते पोन्नी समाधी काडून कंप्लीट नवी करता अशें म्हाका दिसता, अशें कोण तरी सांगतालो. राव रे, पूण ती बरी आहली मरे, ती हालींच बांदलेली मरे आनी बरी आहा मरे ती कित्याक म्हणून मोडूंक जाय आहली? हें सारकें दिसता तुका? हाय सायबा, आजा तूं मरे एक काम कर, तूं मरे दाल घे, चण्याची दाल घे, मुगाची दाल घे, तूर दाल घे, मसूर दाल घे आनी मरे एका ताटान घाल. आनी तातूंत तुका कितें दिसता तें सांग म्हाका.
दाल आनी कितें दिसता ते सांग म्हाका. दालीन मरे, दालीन ते कोंकोर मेळटा मरे, आनी काळे फातर मेळटा, काळे फातर. काळे फातर मेळटा मरे, देखूनच ती हिंदीन म्हणणी आसा, कितें दाल में कुछ काला है, कळले, दाल में कुछ काला है, ते फातर, दाळीन भितर काळे फातर आसता पळय ते कळले न्ही. अशें तशें जाल्यार ती आतां कंप्लीट मोडून परत नवीन बांदतले तर, अशें म्हाका दिसता. हांव सारकें तुका सांगपाक नको, पूण कोण ते उलयताले ते हांवें आयकल्ले, कळ्ळें न्ही. आतां तेका तेंकून पळय ती बाई पर्रीकाराची समाधी पळय बांदल्या रे, तो एक तेंपार मरे आमची मातशी आमी भुरगीं आसतना तो प्लेस मरे कूल आहलो, सारखे बाट खंय सारखे माड आहले रे भरपूर, आनी बरें सावट येताले थंय, आनी आमी सगळे मरे थंय वचून बसताले. आमचे आनी पिकनीक करताले, चडशे फॅमिलीक घेवन पिकनीक करताले, थंय येवन बसताले, बरें दर्याचे वारे, माड सारखे, आनी कूल आहली ती प्लेस. सगळे आमचे तिसवाडी तालुकाचे पळय आसा न्ही, तालिगांव, मेर्शे, कालाफ्रा, रिबांदार, चिंबेल, हे सगळे लोक थंय येताले मरे, चडशे संडेचे बसून पिकनीक करप, बरें कूल. पण आता तूं बाईचो समाधी बांदलो न्हू, तो प्लेस आतां बरो आहलो तो गेलो, पण कितें करतलो, ते गव्हर्नमेंट डिसिजन न्ही. पूण पयलीं भुरगेपणान आमी बरें एन्जॉय करताले तो प्लेस, पिकनीक करून, खंयचे लोकूय येताले पिकनिकी करपाक. आज्या तुका दिसता तुवें आनीक जागो मेळटलो म्हणून? आतां कितें जातलें, आनीकूय चीफ मिनिस्टर मरतलो मरे, तेजीच समाधी थंय येतली, आनी जितले पळय चीफ मिनिस्टर मरता न्हू, म्हाका दिसता त्या लायनीन तेजी समाधी येत रावतली अप टू कारंजाले सुद्दां बिचार. आनी इतल्यान ती बीच काबार मागीर, आनी ताका नांव दिवचें पडटलें मिरामार काब्रस्तान बीच म्हणून, अशें म्हाका दिसता. राव रे, पूण अशें तर सगळे चीफ मिनिस्टर मरता पळय तेंचे तर समाधी बांदीत गेले रे, जाल्यार फूल मिरामार बीचूच काबार जातली मरे, कळ्ळें न्ही. तूं सांगता ते सारकें, मिरामार काब्रस्तान बीच करची पडली मागीर, अशें जाल्यार ट्युरिस्टांनी कितें पळोवपाक येतले? सारकें तुज्या, ट्युरिस्ट भितले मरे येवपाकू, मिरामार काब्रस्तान बीच म्हणून. अरे आज्या, ते तुजें चिंतप, पण ते डिसिजन गव्हर्नमेंटाचें न्हू, घोडे तेणी ते डिसिजन घेतला आसतलें. जितले पळय चीफ मिनिस्टर मरता न्हू गोंयचे, तेंची सगळ्यांक मिरामार समाधी बांदची म्हणून अशें घोडे तेंचे प्लॅनिंग आसतलें, कळ्ळें न्हू. तुजें आनी म्हाजें कितें चलता? अरे म्हाका एक सांग, ते पणजे मरे डॉन बॉस्काचे सायडीक तो पंप बी आसा न्हू, आनी तेका तेंकोन पळय ते मादर तेरेजाचे शेल्टर होम ते आहले पळय, ते मोडूंक वयता म्हणून आयकलां मरे. कोण उलयताले मरे, तूं व्हडलो बोबाव जाला मरे, सगळे एनजीओ बिंजीओ सगळे हे करता मरे थंय. तेंकां वय ते मादर तेरेजाचे पळय तो इन्स्टिट्यूट आहलो न्ही, शेल्टर होम, ती वय सगळ्या तरेच्या लोकांक वय हेल्प करताली. जात पात कांय ना, सगळ्या जातीच्या मनशांक वय कोणें कचऱ्यांतली भुरगीं पासूनय कोण उडयले तेंकां पासून हाडून खंय तेणी शिकोवन तेंकां लग्न करून दिलें, काजार बी करून अशें. आनी ती सगळ्यांक पोसताली वय अशी, कोणाक दुयेंतांक हाडून दुयेंतांक कोण दुयेंत आहा तेंकां हाडटाली वय, आनी सगळ्यांक हेल्प करताली. पूण आतां हांवें आयकलां कितें, ते मोडूंक वयता म्हणून तेंकां धांवडयली म्हणून थंयसरली मादर तेरेजाचे पळय आहा न्हू, तेंकां सांगलें वचा म्हणून तुमी, ती बाबडी सोडून गेली. आनी अशें आयकलां आतां ते कितें बिल्डींग येता म्हणून व्हडली इस्का इस्क्रेपर, ते कितें तें तूं जाणा? आज्या पळय, तो प्लॉट पळय आसा न्ही, तो एक्चुअली ते हेचो रे, चर्चीचे पार्ट ऑफ चर्च पळय ते कितें असोसिएशन आहा तेच तो, आनी तो मादर तेरेजाक दिलोलो खंय ते तिचे ऑर्फनेज घालपाक. आतां न्हू 10-15-14 वर्सां फाटीं ती खबर, आनी तिचे ते ऑर्फनेज चलतालें थंय, बरें चलतालें. पूण सडनली कितें जालें, तो मरे एक कोणाच्या आमच्या गोंयच्या बरो व्हडल्या मनशाच्या दोळ्यान गेलो प्लॉट, इतलो बरो प्रायम लँड मरे ते सारकें पेंजीम, सारकें प्रायम लँड. तेणें चिंतलें खंय हांगासर तर व्हडलो प्रोजेक्ट घातलो, कितलींच शॉपां येतलीं, कितलींच ऑफिसां येतलीं, स्काय स्क्रेपर उबारूंक जाता, आनी रायट सारकें इन द हार्ट ऑफ सिटी म्हटल्यार जाता, प्रायम प्लॉट मरे. सो त्या मनशाच्या दोळ्यान गेलो तो.
आता हे सगळें करपाकूय तेजो हात आहा. कळ्ळें न्हू? अशें. पूण कोण रे तो? तूं व्हडलो मनीस पळय म्हणटा तेजो हात आहा, पूण कोण रे तो? आता कोण तो हांवूय तुका एक्झॅक्टली सांगपाक नको, पूण लोक उलयता ते हांवें आयकलां ते हांव तुका सांगता. खरी खबर हांव ते फट जाल्यार हांव तुका सांगूंक नको, पूण लोक उलयता. तो प्लॉट मरे तो मनीस पळय न्हू, देव ताजे कडेन उलयता पळय, देव ताजे कडेन उलयता पळय, ताजो हात आहा हूंय तातूंत. आनी ताणें हूंय ताका हूंय देवान सांगलां तूं वच फुडें, आपूण तुज्या फाटल्यान आसा, घाल तुजो प्रोजेक्ट, आपूण आसा तुज्या फाटल्यान, कर पयशे, जाय तितले पयशे कर, अशें म्हणून देवान ताका सांगलां. देव उलयता पळय त्या मनशाचे ते. आनी तो पेट्रोल पंप पळय आहा न्हू, तोय हूंय तेंचोच, तेंच्या सोयऱ्यांचो. आनी तेजो हूंय तोय तेंका लिजाकूच दिलोलो. प्रॉपर्टी ती तेंची न्हू, ती सोसायटीची हेची चर्चीची जी कसली संस्था आहा तेजी. तोय हूंय तेंका लिजाक दिल्लो 10-15 वर्सां फाटीं कितें तरी. आनी तेंचो दोळो पडला आतां ह्या प्लॉटाचेर. देखून ते सगळे कारस्थान. आनी देवाचोय सपोर्ट आहा म्हणटा तेका. देव ते कडेन उलयला हूंय, सांगला हूंय तूं वच फुडें, आपूण तुज्या फाटल्यान आसा म्हणून. राव रे, पूण ती प्रॉपर्टी पळय आसा न्ही, ती चर्चीची कितें न्हय रे? ती चर्चीचेच पार्ट ऑफ चर्चीचे कितें संस्था आसा पळय तेची खंय न्हय रे? कोणें डोनेट केलेली न्हू. आनी तो पेट्रोल पंप तोय हूंय तो चर्चीचेच ती पार्ट ऑफ दॅट प्रॉपर्टी तेका हूंय लिजाक दिल्लो, भाडे अशें लिजाक दिल्लो. तशेंच मादर तेरेसाक तेंकाय दिल्लो. अशें कितें? आतां हितून बिशॉपूय कित्याक इंटरफियर जावन तें करनाका म्हणून? तातूंत मरे म्हाका दिसना बिशॉपाचो हात ना रे तितून, आनी कोण पाद्रींचोय ना. पाद्री ना आनी बिशॉपूय ना तितून. ती मरे एक संस्था तेंची मरे कॉमिटी आहा, चेअरमॅन आनी तसले तेणी कॉमिटी काडलेली आसा, ती कॉमिटी. आनी हे सगळे डिसिजन मरे ती कॉमिटी घेता, कळ्ळें न्ही? आनी अशें आयकलां हांवें कितें, ती कॉमिटीचे मेंबर हूंय तातूंत भितरूय आसा. भितरले भितर हूंय तें चल्लां सगळें. देखून जालां कितें पळय, आतां कितलीं वर्सां 10 वर्सां पासून जालीं हूंय तेंकां ते रिपेर करूंक दिना सिस्टरीक. कोण? कॉमिटी. सिस्टरीन तेका सांगलें दिसता कॉमिटीक, बाबा वयल्यान गवता कितें तरी रिपेर करा, टॉयलेट फुटल्या हें जाल्या तें करा, वणटीक एरो येयल्या तें तरी रिपेर करा, फॅन ना फॅन मोडलेले तें तरी घाला. बरें तुमी घालिना न्ही, आमी घालता, आमकां परमिशन तरी दिया, अशें म्हणून सिस्टरीन सांगलें वय ते कॉमिटीक. पूण ती कॉमिटी मतलबी, ती तेंकाय रिपेर करूंक दिना न्हू म्हूण आपुणूय रिपेर करना. कित्याक? हे धार्मीक आला, कळ्ळें तुमकां? तशें ते कॉमिटी मेंबरानूच तें डिसिजन घेतलां दिसता म्हाका तेंकां धांवडोवपाक. अशें ट्रबल केले, हें केलें म्हणटो, त्रास केले म्हणटो ती बाबडी कितें करतली? लायटीचे फॅन सारके ना आनी टॉयलेट सारके ना, रिपेर करना, वयल्यान गवता, फोर्सिबली तेंकां धांवडोन घातल्या. कित्याक? ह्या मनशाचो हात आहा ना रे. त्या मनशान हे कॉमिटीच्या मेंबराक धरला, तेकाय आशा जाली आसतली अशें म्हाका दिसता. पूण हितून मरे आतां एक्चुअल बिशॉप आमचो इंटरफियर जावपाक जाय. आनी म्हाज्या हितून बरें दिसता म्हाका कितें, ती कॉमिटीच डिसॉल्व करून सोडपाची आनी नवी कॉमिटी करपाची. आनी तर आमच्या बिशॉपान मातशें कितें तरी लक्ष घालून ते जाग्यार घालपाचें, कळ्ळें न्ही? अरे कोण तो मनीस रे आतां? शी, तूं म्हणटा तो देवा कडेन उलयता तो मनीस म्हणून, देव कितें मनशा कडेन उलयता? हें विचित्र मरे आयकप. पिशेपणां मरे. देव मनशा कडेन उलयता? शी, बरें कितेंय जावं, पूण तो मनीस आतां कितें रे तेजी आशा? आपणाच्या सुरवाताक लागून तेंचे पाड घालता. ऑर्फनेज मरे तेंची माता तेरेजी कितल्या जाणांक तेणी सेव केल्या मरे, दुयेंतांक, जशी कोसऱ्यांतली भुरगीं हाडून सगळीं तेंकां लायफ दिला मरे. तो शिराप मरे तेका सगलो. शिरापांनी मोत्तलो मात शिराप लागतले तेंकां सगल्याचे तेका. इतले पयशे करून हूंय व्हरोंक सोदता तो पयशे. अशें हांवें खूब पळयलां रे लायफान. कोण येयल्या मरे सुरवाती बिल्डर, नाका तुवें प्रोजेक्ट घातल्या, लोकांक त्रासान घातल्या आनी पयशे केले, पूण कितें जालें? निमाणे हड्ड्यार हात धरून मेले आनी वयर गेले, पयशे सगळे हांगाच दवरले. हो आतां तशें कितें करूंक सोदता? हूंय म्हणून व्हरोंक सोदता पयशे. वयर हूंय घेतला कितें जागो, तुवें व्हरोंक सोदता? बोंकार फंड पडटली समती देवाची. शी,
आनी तूं कसले शिरापांनी मत्तल जावं नको तुका सांगपाक. बरें रे आजा, टायम जालो रे. चल तर फुडल्या संडे मेळचें, तो मेरेन निरोप आसूं दिया.